गोंयचे मुखार आतां गोवा इज एट क्रॉस रोड्स. एक रस्तो जो आहा तो कायद्याचो आनी दुसरो आहा तो बेकायदेशीर सगळें, म्हणजे लॉ आनी लॉलेसनेस. हांव खात्रेन सांगूंक शकता की ह्या BJP सरकारान एक इतिहास घडयल्लो आहा की गोंयांत लॉलेसनेस म्हणजे कायद्याचे भायर लॉलेसनेस प्रमोट करपाक तांचें नांव इतिहासान गेल्लेंच आहा. आनी गोंयकारां मुखार आतां दोनूच वाटो उरल्या, एक तर ह्या कायद्याच्या वाटेर वचपाचें आनी एक लॉलेसनेस सरकार जो ऑफिशियली प्रमोट करता लॉलेसनेस तो कायदो फॉलो करपाचो. हो जो भाग आसा कांदोली, कलांगूट, आरपोरा, नागवा ह्या वाठारांत आतां ताणें ज्यो कांय इलिगॅलिटीज दाखयल्या त्यो पळयल्यो जाल्यार फुडारांनी ना. हें हांव सारको जाहीर खात्रेन सांगूंक शकता की फुडले पिळगेक तो सांगता ते भशेन फुडारांनी ना. इट इज टर्निंग आउट टू अ मॅसीव स्लम फुडाराक, जंय इन्फ्रास्ट्रक्चर नाच. जो इन्फ्रास्ट्रक्चर गरजेचो जेन्ना पॉप्युलेशन वाडटा तेन्ना हेचे जाग्यांचे पळय नो डेव्हलपमेंट झोन सारक्या वाठारांत कातरप, रस्ते खणप, दोंगर कापप, NDZ-आन हाज्या व्हडलें आनी लॉलेसनेसांनी कितें म्हणलें. सो हो जो सरकार आसा टॅक्स पेयराच्या कुस्तार जगता आनी जो टॅक्स पेयर तांचे सगळे वेवस्था पळयता त्या टॅक्स पेयराक आनीक मार बसता ते पयशे हे करून. कित्याक हो पयसो लॉलेसनेस प्रमोट करपाक यूज जाता, बऱ्याक यूज जायना. आनी ही सारकी जिवीत उदाहरणां आज दाखयल्या ती सारकी क्लियर एग्जाम्पल्स. आनी हे जे घडटा पळय हांगा तें हालींच एक उदाहरण आमी हांगा हरमळूय पळयल्लें आसा. हायकोर्टान कॉग्नायजन्स घेवन 4 माळ्याची बिल्डींग आतां सील करपाक सांगल्या. फुडार कितें आसलें आय डोंट नो. आतां सील कर म्हटलां. ती बिल्डींग ते डिमॉलिश करतले काय कितें करतले आय डोंट नो. ते फुडें कोर्ट पळोवन घेतले. पूण 4 माळयो पर्यंत बिल्डींग येवप नो डेव्हलपमेंट झोनान हाजे व्हडली लॉलेसनेस आनी खंयच्या राज्यान पळोवपाक मेळटली तुमकां. 4 माळ्याची बिल्डींग. आज इन्सिडेंटली विजिलन्स अवेअरनेस वीक म्हणून चालू जाला. विजिलन्स अवेअरनेस वीक म्हणल्यार वर्साक एक फेस्त येता ते भशेन, जात्रा येता ते भशेन ह्या वर्साकय ते विजिलन्स अवेअरनेस वीक आयिल्लो आसा. आनी ते सेलिब्रेट करता म्हणटा, कोण ऑब्जर्व करता म्हणटा, कोण सेलिब्रेट करता म्हणटा. कितें सेलिब्रेट करपा सारकें आसा हितून. विजिलन्स डिपार्टमेंट जर आपल्या जाग्यार आशिल्लो जाल्यार ही असल्यो 4 माळ्याच्यो बिल्डींग येवच्यो नासल्यो. तितून कितली खातीं आसा पळय हांव बेश्टेच मेजतां अदमासान. पयलो स्थानीक पंच आसा. आतां हरमळचेंच उदाहरण घेवया. स्थानीक पंचाक खबर ना 4 माळ्याची बिल्डींग येता ती. ताज्या उपरांत मागीर तुजें पंचायत आसा. पंचायतीक कोणाकूच खबर ना, सेक्रेटरीकूय खबर ना, कोणेच इन्फॉर्मेशन दिवंक ना 4 माळ्याची बिल्डींग येता ती. मागीर तुजें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग आसा, ह्या डिपार्टमेंटाकूय खबर ना. मागीर जी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिलां त्या डिपार्टमेंटाकूय खबर ना इलिगल बिल्डींग म्हणून. हें आतां विजिलन्स अवेअरनेस वीक पळय म्हणटा ताणें आतां एक उदाहरण म्हणून ह्या विकानूच सेलिब्रेशन सगळीं बंद करून त्या बिल्डिंगाचो आढावो घेवपाची गरज आसा. आनी जितले पळय इनवॉल्ड आसा इन्क्लुडींग कॉन्ट्रॅक्टर, इन्क्लुडींग सप्लायर्स, कित्याक एवरीबडी इज डुईंग इलिगल वर्क. म्हणून परत एकदां सांगपाक हरकत ना की BJP सरकार led by Dr. Pramod Sawant will go down in the history as the only government so far, by far, promoting utter lawlessness in the state of Goa. आनी जेन्ना हे पळय खपोवन घेता मागीर बाकी गोंयचे सगळे कडेन पळयता तें चल्लां मरे आमी कितें करचें न्हू. असो करून ताचो परिणाम आख्या गोंयच्या ज्या ल्हान प्रांताचेर जाता आनी म्हणून हो फुडार बरो ना. परत आमची मागणी आमच्या लॉरन्सान सांगलां की स्थानीक आमदार जो आसा मायकल लोबो तातूंतले 2 फेजी आसा. हे पळय बिफोर मायकल दीस इज 2020 म्हणजे बिफोर आनी आफ्टर. मायकल गेल्या उपरांत आनी मायकल आसतना हे 2 जर प्लॅन कंपेर करीत जाल्यार कितलें डिस्ट्रक्शन चालू आसा तें हितूंतल्यान सिद्ध जाता. हे गोंयचें चड करून लोकांक पळोवपाक जाय आख्या गोंयांत हें गोंयांत कशें सोंपता तें. आनी आज आमी युनिटी दीस पाळटा आसतना म्हणजे सगळ्या गोंयकारांक आव्हान की युनिटी राखा आनी हें मातशें बंद करा सगळें युनायटेड.
हे युनायटेडच आमी बंद करूंक शकतले ना जाल्यार हे सगळे पळय सुटबुटीड सरकारां जी आसा सुटबुटीड जे येतात आनी प्रॅक्टिकली तेंच्या खातीरच हें सरकार आसा हें कॉमन मॅना खातीर सरकार ना हें हाजे वयल्यान सिद्ध जाता.